रिवर जुवारी ऑफ ब्रिडिंग फीश ब्रिडिंग आ तो हमकडेन डेटा ना तेन्ना आमी सँड मायनींग चालू करपाचें आसा. जरी तर ज्या मिनिस्टरान हें उलयलां तेका फॉरच रिवर जुवारीचो डेटा जावं फीश ब्रिडींग ज्या तेणी ह्या लोकल फिशरमॅनांक कॉन्टेक्ट करचो आनी आमी व्हरोन तेका दाखोवंक तयार आसा खूंय कसलें कसलें रिवर जुवारी नुस्तें आसा, खूंय फीश ब्रिडींग जाता, खूंय तिसऱ्यो मेवता, खूंय मेंदी आसा, खूंय कालवां आसा, खूंय शिनाणे आसा. आनी तेन्ना तेन्ना आमी तेका दाखयताले तेन्ना तेका कळोन येतालें हे जुवारीन कितलें नुस्तें आसा. तशेंच मांडवीन हितूनय भरपूर नुस्तें आसलें, आतां तिंगा कमी जालां फक्त गार्बेजीक लागून. आनी NIO-न एक रिपोर्ट दिला की सँड मायनींग करपाची, ती सँड मायनींग जाल्या उपरांत हिंगासर नुस्त्यां रावतलें काय ना हेजेर विचार करूंक जाय. आयज रिवर जुवारीन इतकें नुस्तें आसा पूण हेजो डेटा ना म्हणून आमी एक आजाब जाले तेन्ना ही आमकां प्रेस कॉन्फरन्स ल्हानशी घेवची पडली. तशेंच आनीक एक प्रपोजल हाडला ट्युरिजम, फिशरमॅनांनी फिशींग करून आपल्या घरांनी खूंय एक्स्ट्रा रूम आसल्यार ट्युरिस्टांक दवरूंक जाता, हे आमी ओपोज करता आनी हे आसले आमकां नाका ट्युरिजम. आनी दुसरें म्हणल्यार रिवर जुवारीन इतकें नुस्तें आसा, आयज 3 दीस जाले मिनी पर्सींग, आयज कंटिन्यू 10-15 मिनी पर्सींग चालू आसा. कंट्रोल रुमांक फोन केल्यार फोन लागना, जावं आनी दुसऱ्यांकूय ऑफिसरांक तुजे फोन लागना. जी आयज जरी तर रिवर जुवारीन नुस्तें नासलें जाल्यार हें इल्लिगल कित्याक,